गांवकर जो आसा पेडणेन खूब दिसपाक लागला. ताका मी प्रश्न केले, खूब दिसता कितें इरादो काय, तर ताणें सांगला कम बॅक म्हणटा. तुम्ही कितें सांगता? कितें कारण खुबशे सांगूंक सोदता मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाकात. मेल्लो आहा ताका ऑलरेडी लोकांनी ताका ऑलरेडी धाडलेलो आसा मडगांव. तेजे बद्दल म्हाका काय उलोवपाचें ना. मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाकात आनी तो मेल्लो आहा तो मरूनच गेल्लो आसा. ओके. पेडणेच्या आमदारान आज जो स्टेटमेंट दिला की बाबू ताणें रिपोर्टरान क्वेश्चन केलो, बाबू अशें सांग म्हणून परतो येतलो म्हणून. तेजेर जो ताणें स्टेटमेंट दिला की बाबूक लोकांनी मडगांव धाडलो ते मेल्ले मडे म्हणून आनी ताका परते नांव काडनाकात म्हणून. असली भाशा जी आहा ही अख्खे गोंयांत इतले आमदार जावन गेले पण खंयच्याच आमदारान असली भाशा यूज करूं ना. ही भाशा म्हणटा जो पुडयो विकपी आहा पळय तेंचे भितरली ही भाशा, जे पुडयो विकप, ड्रग्स लोकांक विकप, तसली भाशा. ह्या हेजी तकली सुटल्या की लोकांची अपेक्षा हो पूर्ण करूं शकूना आनी लोक हेका लागीं घेवपाक तयार ना. हेच्या वयल्यान वो उलयता हें म्हाका कळना, पण हें भाशा असली उलोवप हें बरोबर न्ही. आनी एक तेका हांव सांगपाक सोदता ह्या आमदाराक की म्हाका लोकांनी थंयच्यान मडगांव धाडूं ना. म्हाका पार्टीन, पक्षान, आमी ज्या पक्षान रावल्या त्या पक्षाचेर आमी विश्वासान रावल्ले आसा आनी तेंचे प्रमाणीकपणान काम केलां. आनी प्रमोद सावंतान एज अ चीफ मिनिस्टर म्हणून म्हाका रिक्वेस्ट केलो की तूं मडगांव राव म्हणून, आनी हांव मडगांव आयला. नाजाल्यार हांव पेडणे 100% हांव निवडून येतालोच. पण पार्टीचें आयकप हें म्हाजें कर्तव्य, कारण म्हाका तेंच्यांनी डेप्युटी चीफ मिनिस्टर केल्लो म्हणून हांवें तें एक्सेप्ट केलें आनी हांगा रावला. ह्या आमदाराक तें खबर नासतालें. ह्या आमदाराक जिखपाक सुद्दां कारणभूत हांव. कारण जेन्ना मडगांव चीफ मिनिस्टर आयलो तेन्ना म्हटलें म्हाका व्हिडिओ कर आनी दी आनी लोकांक आव्हान कर की बीजेपीचो आमी कॅन्डिडेट दवरलेलो आहा ताका निवडून हाडा म्हणून. आनी हांवें तो आव्हान केलो आनी कॅसेट पेडणेकारांक दाखयली. पेडणेकारांक पेडणे ही म्हाजी कर्मभुमी हें हाका खबर नासतलें. गेली 25 वर्सां हांवें काम केलें थंय. 4 फावटी हांव निवडून आयलो थंय. लोकांनी आल्लेकर, राजेन आल्लेकर आसतना म्हाका उडयलो, त्याच मतांनी परतो हाडलो. हें लोकांचें कार्य तेंच्या घरा पर्यंत पावल्लें आहा. लोकांनी म्हाका आपुलकी दिली. आज येदे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट, जो डेव्हलपमेंट दिसता लोकांच्या आदाराचेर, जे लोक सांगता तशें हांव वावरलेलो आहा आनी लोकां बरोबर हांवें काम केल्लें आहा. लोकांनी म्हाका आपुलकी दाखयली आनी लोक आज वयता थंय म्हाका सांगता बाबू तूं परतो यो. तेजे वयल्यान हांव जेन्ना जेन्ना व्हिडिओ हांवें केलो त्या व्हिडिओ भितर जो मनीस मर्डर जालो त्या मनशान सुद्दां भरपूर बीजेपीक काम केल्लें. जो पयर मर्डर जालो आनी त्या मर्डरा खातीर हांव त्या हांगा गेलो तेंच्या घरा कडेन, तेंची विचारपूस केली आनी PI कडेन हांवें तेजे बद्दल सांगलें जाता तितली इन्क्वायरी करची आनी त्या भायल्या मनशांक धरून उडयचें आनी तेंच्यांनी केल्लें हां काम. ती विचारपूस हांवें करप न्ही, हांवें लोकां भितर वचप न्ही. त्या मतदारसंघ, जो मतदारसंघ म्हाजो कर्मभुमी, 25 वर्सां हांवें काम केलां आनी त्या मतदारसंघान आज कितें आसलें, लग्न आसलें या कोणाचो बर्थडे आसलो आनी कोणाचें समज कितें जालें जाल्यार हांव पयलो वयता थंय. कारण तें म्हाज्या मनान आहा, काळजान आहा, रगतान आहा. ह्या तरेचें आमी काम केलें, आमी आपुलकी जुळयलेली आहा लोकां बरोबर. हो सगळ्या भितर फेल गेला. हेणें पेडण्याक कितें केलां एक तरी प्रोजेक्ट हेणें दाखयचो, हें सांगचो तरी लोकांक आपूण हें केलां म्हणून. हें सांगपाक कांय ना. आनी आमी आयल्या बरोबर असली भाशा उलयता काय म्हणून हांवें हें म्हाजें जें तेणें उलयलां तें काडून हांवें प्रेसिडेंटाक धाडून दिलां, कोणाक, तानवडे, की हो तुजो मनीस असो असो उलयता म्हणून आमकां, जेच्या खातीर आमी काम केल्लें. कारण ह्या पार्टीन सांगलें म्हणून हांव आयलो मडगांव. हांव तांकां सोडून येवना आनी आतां परत हांव वयतलोच आनी त्या मतदारसंघान परतो उबो रावतलोच लोकांच्या आदाराचेर, लोकांच्या सपोर्टाचेर. अरे कितें आहा तें लोकांनी सांगून दी म्हाका. हो कोण रे सांगपी? हो आमदार आहा तो कोण? हेणें तोंड सांबाळून उलोवपाचें. हेजे फुडें तेणें आजून बाबू आसगांवकाराक वळखूना कितें आहा तो. आनी ताका हांव सांगता, ताका आव्हान करता हांव की बाबू आसगांवकर ग्रास रुटांतल्यान वयर आयला. आज अख्ख्या मतदारसंघान सावथान जावन दी या नॉर्थान जावन दी, आमचें काम आहा, कार्य आहा. हेच्या कडेन ह्या उलोवपाचो हो लायकीचोच न्ही.
पण हांव तेजेर चड वचना. म्हाका देवान ताका बरी बुद्धी दिवन दी उलोवपाची. अशे रितीन लोकांक समज जरी तालु हो त्या मतदारसंघात रावपाचो मनीस न्ही. ह्या मतदारसंघात तूं ह्या पेडणे मतदारसंघात कितें तरी करून दाखय तुजे कापासतातेन. तेन्ना म्हाका उलयता बाबूचे मणे ते आमी धाडला ते हें कितें उलोवप. ही कसली भाशा. ही भाशा म्हणटा ती ते बोन्सरांची, म्हणजे कांय बोन्सर हेजे भितरले चालू असतात बोन्सर, तेजे भितरली भाशा, ते पुडे बांदपी आहा तेजे भितरली भाशा, ड्रग्स घेवपी आहा तेजे भितरली भाशा. ती भाशाचेर तूं पेडणेकारांक आजून वळखून नकळो. पेडणेकार असल्या मनशाक केन्नाच लागीं धरचे नात हें म्हाका खबर आहा. पेडणेकार म्हणटे प्रमाणीक, अभिमानी लोक, स्वाभिमानी लोक, तांकां बरो मनीस जावप, असले न्ही गुंडा आनी ह्या भाशेन उलोवपी. ह्या रितीच्या मनशाक खंय जागा दाखोवपा जाय ते दाखयतलेच एक फाटी, हेजे बद्दल दुबाव ना.